भोमा सातेरीचो कालो व्हडा उमेदीन जाता. निमतान प्रुडंटान ह्या काल्याचे खाशेलेपण जाणून घेतले. कालो एकादशीक आनी दुवादशीक जाता. काल्या निमतान सगळ्या घरांनी शेवयो आनी नुस्तें दितात. कशें आसा, वर्स पद्दती प्रमाण प्रत्येक गांवांत एक वेगळेपण आसता. तशेंच आमचे भोमचे गांवचे विशेष म्हत्व म्हणल्यार म्हादेव आनी सातेरी. तशें पंचिश्ट आसा. सातेरी, म्हादेव, लक्ष्मी नारायण, मल्लिकार्जून, नागझरकार, सटी इत्यादी सगळे. तशेंच जाग्याचो ब्राह्मण आसा, पुरूश आसा. वर्साक आमचो पयलीं एक मुख्य उत्सव काल्याचोच जातालो. आतां स्थापना केल्ल्या मुर्तेची वर्धापन उत्सव जाता. भोमा काल्याचें म्हत्व ल्हाना पासून थोरांक घरांतल्या गड्याक मान आसा. जितल्यो चुली तितले गडे असो हिशोब धरतात. तशेंच काल्याक देवाक सकाळीं म्हणजे नित्य अभिशेक इत्यादी जातात. तशेंच काल्या दिसाय बी अभिशेक, दनपारच्यो आरती, रातची पालकी नारायण देवाची. हे नारायण देवाच्या देवळान वचून देवाक आमी घेवन येतात. तशेंच देवाक सज्जाचेर बसोवन घोळण कालो जाता. ताजे नंतर नाटक जाता. फांतोडेर नारायण देव सकयल आयिल्ल्या कारणान थंयच्या लोकांक वाचपूस करपाक म्हणून अशें किंवा देवाक लोकांक भेट घेवपाक सातेरी फांतोडेर रथान बसून नारायण देवा देवळा कडेन थंय वता. सांजची ती सकयल येता. ती सकयल येवचे पयलीं नारायण देव पालखेन बसून आपल्या मंदिरान वता. थंय दोगांची पुजा इत्यादी जाता. ताजे नंतर रथान आमचे 7 पेणे घेत रथानूच. हरशी पालखेक पेणे आसता, आमचे रथाक पेणे आसा. रथान पेणे घेत रथ नाचत गाजत परत देवता आपल्या मंदिरान येता. आमच्या काल्याची स्पेशलिटी म्हणल्यार सगळ्यांच्या घरान गांवठी तांदळाच्यो शेवयो जाता. आनी त्यो खावपाक पयस पयसल्यान सोयरेय येता. जे कोणी अकस्मात अनवळखी मनीस जर तर घरान भितर सरलो जाल्यार ताकाय कोण गांवचो लोक ना म्हणना. आनी भुरगे आमच्या गांवचे सगळे नुस्त्याक वयता. नुस्तें खोळयो मानस आसता ती आमच्या गांवांत 2 माणसो आसा. ती मानस फ्री आसता. ती मानशेकाराक पावणी करता आसतना ते मानशेकाराक सांगता की काल्या दिसा आख्खे गांवचे लोक नुस्त्याक वयतले आनी मागीर ते नुस्त्याचें जेवण करता. सो शेवयो आनी नुस्तें स्पेशलिटी आसता. शेवयो आनी नुस्तें स्पेशलिटी गोमान ही जी वाठारांत जी देवळां आसा पळय न्हू, ती सांगपाचें म्हटल्यार जी हांगा हाडून स्थापन केल्ली अशी ना, तर ती स्वयंभू आसा. ती स्वता जावन ती प्रकटलेली आसा. जशें आमचें महादेवाचें देवूळ आसा तेवूय बी स्वतावन जें लिंग आसा ते लिंगावर तें महादेवाचें देवूळ थंय प्रकट जाल्लें आसा. लिंग प्रकट जावन तें स्थापन जाल्लें आसा. तशेंच जें आमचें सातेरीचें देवूळ जें आसा तें सातेरीचें देवूळ बी स्वयंभू आसा. ताका ती रयन आसा पळय न्हू, ती रयन आसा ती एक्चुली वाडत वयताली आनी आतां सुद्दां म्हणून तिजी हें जायत आसा, वाडत आसा ती. पूण जेन्ना ती मातशी आमी बांदपाक ती हें केली पळय न्हू, तेन्ना तेन्नासून मातसो तिजो हें कमी रावल्या. पूण ती वाडत आशिल्ली. ती अशे तरेन न्हू आमची सातेरी देवी जी आसा ती हांगसर स्थापन जाल्ली आसा आनी ती स्वयंभू आसा. तर अशे तरेन आमचे गांवचें जें आसा पळय न्हू, तितून आमकां खूब म्हत्व आसा. जे आमचे गांवांत जे भावीक आमचे हे आसा श्रद्धाळू आसा पळय न्हू, ते सगळे श्रद्धाळू आमच्या हांगसर येवन तिका एकादशीक उपवास हे ते सगळे करतात आनी सगळे सेलेब्रेट करतात. तर अशे तरेन आमच्या गांवांत उत्सव सेलेब्रेट जाता. आमचो 4-3 सुमार गोळंगलो जाता न्ही दुसरे दिसा दुसरे दिसा गोळंगलो सोंपलो म्हणटकीर हांगा जो विराजमान जाता न्हू नारायण देव, तो आपल्या पालखीर बसोन आपल्या मंदिरा वचून स्थापन परत बसतीर बसता आनी थंयच्यान मी देवी परत रथान नाचत हांगा येता आनी थंयच्यान आमचो कालो सोंपलो. रातचो नाटक जावन कालो सोंपता. आनी अशें कालो खंय जायना. ना प्रुडंटा खातीर शिरीश कुंकळेकार.